पारंपरिक रेती व्यावसायिक आणि हे आमचे सगळे पारंपरिक म्हणतात तसे सगळेच रेव्याचेर डिपेंड आसलेले सगळे आमचे भाव भयण. सो तुम्ही जाणा आसतले की आयज ह्या 2-3 दीस हांगासर कितें तरी प्रॉब्लेम चालू आसा आनी सरकारान अशें आहा की कोर्टान आदेश दिला की रेंव काडप बंदी आसा. जेणे करून आमी आतां कितें जालें तरी रेंव बनूच दवरलेली आसा की आमी कायद्याचें पालन करून दवरलेलें आसा. तातूंत आनी एक टांगती तलवार म्हटल्यार आमचेर येयला की ते होडयो डिस्पोज करतात की आमी एक अशें की रीण करास काडून होडयो घेतल्यात आनी अशें की वेवसाय पोट भरच्या खातीर. पण ताचेरय आमचेर एक नुकसान भरपाई म्हणजे अशें जाता की रेंव काडपाकूय दिना आनी आसात ते होडयो फोडटात. की आमचेर एक अशें हें जाला की तातूंत ते दिसा आमी आमच्या कोणाक तरी एका ऑफिसाक फोन केलो की साहेब अशें अशें आसा की आमचे होडयो तरी साल्वार करात. तातूंत त्याचेर एक उल्लेख असो जालो की तो होडयोचे हे करून दुसरोच कितें तरी अर्थ केलो की आमी म्हणटा की अशें करूं नाकात की ते अशें प्रसार माध्यमांतल्यान तुमकां सांगूंक सोदता की अशें बातमी करून तुमी दुसऱ्याच्या वेन डायवर्ट करूं नाका की जेणे करून आमकां खंय ना खंय तरी ताचो एक त्रास जाता की आज हे सगळे आमचे रेंवकार भाव भयण आसात हे कोण व्हडलो असो श्रीमंत ना तो सगळे गरीब आसात आनी ह्या गरिबीक लागून आमी खंय तरी पोटाक लागून एक वेवसाय करता. ताचेर एक आमचें म्हणणें आसा की सरकार आमकां एक खात्री आसा सरकाराची की सरकार खंय ना खंय तरी हेचेर उपाय योजना काडटलो आनी ते कायदेशीर धंदो आमकां करून दितलो. तेरी पेंडी नेहबाग हांगासान तर हो पारंपारीक जो रेती वेवसाय हा हो आयज खंय तरी म्हयनोभर जालो आतां बंद पडलेलो. त्याचो इफेक्ट इतलो जालेलो की लोकांची हांगासर कामां उरलेलीं आसा. ह्या वेवसायाचेर कितलेशेच लोक डिपेंड आसा जावं गवणो जावं आनी सगळें. तर सरकारान हे सगळें लक्षांत घेवन बेगिनात बेगीन कायदेशीर रित्या ते चालू करून हो वेवसाय आमचो बेगिनात बेगीन चालू करून दिवपाचो. आतां अशें जालां की भायरच्या राज्यांतल्यान हांगासर जे एका पास परमीट काय ना ते सरकार गोंयान रेंव हाडून इलिगली हांगा येता. पूण हांगासलेले स्थानीक जे आमी आसा ते सायडीकूच रावले पूण भायरसून रेंव येवन हांगासर ते जोडून वयतात. पूण जे हांगासले जे गोंयकार आसात तांकां हांगासर काय हें ना व्हॅल्यू ना असो जाल्लो आसा. तर सरकारान हेच्या खातीर बेगिनात बेगीन दखल घेवन हो वेवसाय आमचो बेगिना चालू करून दिवपाक. कित्याक आतां आनी 5 म्हयने उरले मागीर फुडें पावस येयलो काय आनी काय ना. तर ते बेगिना बेगीन चालू करून आमच्या एकदां पोटा पाणयाचो प्रश्न जो आसा तो सुरळीत चालू करून दिवचो. फावटी सांगला पूण त्यांनी आपूण तोय आमकां हेल्प करता पूण कितें जाता ते खंय तरी मातशें कमी पडटा ते हेतून. तर सरकार तो कित्याक वयर कोर्टाचो आदेश आसल्या कारणान तोय काय करूंक शकना न्हू. सो बेगिना पारंपारीक आसा 20-25 होडयेकार आसा. फक्त अशें कोस्टल बेल्टाक पळोवंक गेल्यार एक 60-70 होडये जातले तेरेकोल खाडी म्हणजे सगळी करची पारंपारीक हांगा आसलेली तेरेकोलूच रिवर न्हू. त्या गोंयभरच्यान जे आसा बाकीचे शापोरा रिवर आसा जावं जुवारी मांडवी ते सगळ्यांसून हांगा लिगली कितें आतां धंदो चालू जावचो. म्हणजे तो 30 दीस चलता. इलिगल आहलो काय तो खंय तरी 20 दीस चलता. तेजो आमकां खूब मार बसता. जे कायदेशीर पैसे भरून 30 दीस धंदो करपाक बरो. तुम्ही लायसन्स सरकाराक अशें कितले फावटी निवेदन दिवन अप्लाय केल्लें पूण सरकाराच्या बाजूनूच काय त्याची हालचाली जायना. खंय अधिकारी तेतून लक्षूच घालिना.